सो तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉटर बॉडीज आहा आणि एवरी टायम मँग्रोवजाचो इश्यू येता आणि सद्याक मॉन्सून सिजन स्टार्ट जाला. ह्या फावट तुमी कितें प्रिकॉशन्स घेतले आनी मँग्रोज आनी वाडपाक मारला? पळय मॅनग्रोव्ज कितें जाता न्हू, मॅनग्रोव्ज तुका हाऱ्यो ती घेता थिंगा जाता. आनीक जालां कितें आतां फाटल्या दिसांनी तुवें पळयलां थिंगा आतां कलवटाच्या रायट सायडीच्यान आतां मॅनग्रोव मेल्या ते तुवें पळयल्या. थोडे म्हणून कितें पोतयो घातल्या ब्लॉक केला म्हणून ते मॅनग्रोव मेले म्हणून. मात ते न्हू तेका लागून बरो म्हणून ते कलवट बांदचे आदींच मेलेले आसले. आनी आतां तूं पळयशी न्हू आतां लेफ्ट सायडीच्यान तूं पळयशी इन्न्याच्यान 500 मेल्या आनी तिन्न्याच्यान अबावट 5000 सुमार मेलेले आसा सगल्याक पयशे जाल्यार. तूं उदक पळय जायता वचून. आनी बाटल्यान पासून तिन्नाय मेलेली आहा. आतां तितलेंच न्हू, इन्न्याच्यान पणजेच्यान पासून येताना न्हू मरून पिकेन तिन्न्याच्यान कितलेच मेलेले आहा. कळ्ळें एक एक पाट्टी अशी झाडां मरता आतां कशी मरता ती पळोवंक जाय खंय मरता ती. मात खुबशीं झाडां हे सायडीच्यान लेफ्टाकय मेलेली आहा. आनी कितें आसता न्हू, जे मोडलेले पान जे आसता न्हू, मोडलेले पान आसता ते पान बरें म्हळ्यार आमी शेतां प्रोटेक्ट करता आमची. ह्या मोडलेल्या पानाचेर थोडी मॅनग्रोव जालेली आहा. ते न्हू कशेय भाशेन ते कट करपाक गव्हर्मेंटान कितें प्रोविजन काडूंक जाय. कसलें एक बील पास करूंक जाय. फकत मोडलेल्या पानाचे जाल्यार ते आनी उदकाचे व्हाळांनी भोंवडी फ्लो जाता थिंगासर मॅनग्रोव जाले न्हू तेच कट करपाक जाय. गोंयांत तूं शेतकारांक सांबाळटलो जाल्यार हे दोन वस्तू करूंक जाय. आतां मोडलेल्या पानाचेर तूं तर कटींग परमिशन दीत जाल्यार कितें जाता न्हू, केन्नाय ते बांद माती घालतलो कितें करतलो बांद बांदतलो जाल्यार ते मॅनग्रोव कट करचे पडटा. आतां ते मॅनग्रोव कट केल्यार तुजो आतां ऑफेस जाता. तुका जेसीबीन काडूंक मेळना जावं कशीच काडूंक मेळना. जेसीबीन काडूंक गेल्यार तूं जेसीबी भितर उडयता तेकाय भितर उडयता. आनी तुजें बांद तर सारकें करूंक मेळना. तूं उदीक कशें सांबाळटलो शेतान येवपाचें. तें तर ब्लॉक करतलो बांद ते कशे भशेन बांदूंकूच जाय. तेका लागून आमची गोंयांत पळय आख्ख्या शेतां पळय पिड्यार जाल्या न्हू ह्या रिजनाक लागून जाल्या. मोडलेल्या बांदाचेर पळय जाल्या त्या रिजनाक लागून आमची शेतां पिड्यार जाल्या. आनी उदकाचें व्हान जालेलें आहा मॅनग्रोव. कित्याक हे दोन वस्तू न्हू आमची शेतकाऱ्यांक सांबाळपाक हें करूंकूच जाय. कित्याक शेतां म्हणजे आमचें लायफ लोकांचें. हें चड आनी चड इम्पॉर्टंट. आमी पळयलां कोविडा टायमार भाजी पासून खंयची हाडची पडली पळय ती आमकां. कळ्ळें न्हू, भायली स्टेटीची भाजी हाडप तेन्ना आमकां डिपेंड रावपाचें ना. ताका लागून बऱ्यांतल्यो बऱ्यो आमच्यो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आमचो फूल फॅसिलिटी दिता. ताकाय जाय एग्रीकल्चर वाडयलेलें तसोच आमच्या सीएमाकय जाय. सीएमय आमकां कितलेच फावट सांगता मातशें कर. आनी केन्नाय बांदाचें शेताचें सांगून गेलो न्हू तो सदांच पास करता कामां. आनी एक बरें दिसता ह्या गोवोरमेंटान कितें बऱ्यांतली बरी ती कामां करता. तर सांताक्रूजल्यान तालिगांव जो शॉर्टकट रस्तो वयता थंयसर दोनूय सायडीच्यान शेतां आनी थंय आतां उदक भरपाक लागला पावसाचें. आजून हेवी रेन स्टार्ट जावंक ना. शेतां बीन डॅमेज जावंक शकता. ताजेर तुमी लक्ष दितले? पळय ती कितें जालां न्हू थिंगासर न्हू हांवें एक इम्पॉर्टंट बांद हांवें पास करून घेतला. कुंडीर म्हणून एक बांद आहा. सगल्या लोकांक आमच्या काळामच्या खबर आहा. हो बांद हांवें अबावट 4 करोड मात ते बांदाचेर जालेले आहा. ते टेंडर पास जावन सगळें म्हाजें जालेलें आहा. फकत आतां हांव 2-3 फावट मिनिस्टराच्या फुड्यान गेला. मिनिस्टरान म्हाका सांगलां कोता कोता म्हणून उरला. आतां त्या दिसा सीएमाकय हांवें रिमांड केल्लो ते म्हाजो बांद म्हाका जाव म्हणून कशे भाशेन जावपाक. कित्याक आतांच तो जावंक जाय. हो बांद कितें करता न्हू, हो बांद आमचे सांताक्रुजान न्हू साई पळय आहा आनी हारी पळय आहा. तो बांद आमचो न्हू डिवायड करता. हो बांद चड इम्पॉर्टंट बांद पुर्तुगेज टायमारसान तो आहलो. आनी कितें जातालें न्हू जेन्ना हिंगासर हावट्यांचे कितें प्रॉब्लम जाले हावटे मोडले कितें जालें जाल्यार हो बांद प्रोटेक्ट करतालो. तें उदीक इन्न्याच्यान येयनाहलें. हे लोक इन्ने शेतां भाजी जावसां लेबर वयताले. आतां ते मोडलेल्याक न्हू कितलीं वर्सां जालीं न्हू थिंगासर कंट्रोलूच ना. उदीक सारकें बांदाक तेंकता. आदीं भुरगे थिंगा फुटबॉलूय शेवताले. ते फुटबॉल शेवताले थिंगा पासून उदीक येता तो ग्रावंडूय तेंचो पिड्यार जालो. कळ्ळें अशें जावपाक ना. तेका लागून हो टुंडीर बांद हांवें स्पेशल पास करून घेतला. हो म्हाका फास्ट मिनिस्टरान करून दिवंक जाय. तेका हांव मिनिस्टराच्या फुड्यान गेलो. मिनिस्टर बरें काम करता. फाटल्या दिसांनी म्हाजी बरी काम करतालो. आतांच ह्या दिसांनी म्हाजी कामां स्लो जाल्या. म्हाजी कामां ह्या दिसांनी स्लो जाल्या म्हणजे खूब कामां स्लो जाल्या. आतां तो कुंडीर बांद म्हाजो उरला प्लस म्हाजे शेतकाऱ्यांक हांवें हें घालपाक गेल्लें कितें ती आमची मॅश फेन्सींग. म्हाजी 25 लॅक्साची फायल पास जालेली आहा. सगळें जालेलें आहा. फकत आतां लास्ट स्टेजीचेर उरलां तें म्हाजें उरलां. तें करूंक जाय. आनी ही कामां लोकांची कामां. ही म्हाजी पर्सनल कामां न्हू. हांव एज अ एमएलए निवडून हाडला लोकांनी म्हाका ती कामां करपाक. ही म्हाका कामां जाय जालेली आनी हांव आसुसरी कामां करतलों. म्हाका जाय म्हाज्या टायमार सगळीं कामां जालेलीं. हांव म्हणना हांव सगळीं केल्या म्हणून मात हांव म्हाजी जाता तितलीं कामां करतलों. आनी हें म्हाका बरें काम करून म्हाका जाय आमचें कितें म्हाजे सायडीच्यान म्हाका कितें नांव धरपाचें आहा. जशें मामीन धरलां तशेंच म्हाका एक नांव धरपाचें कितें आमी कामां केलीं म्हणून. हे इतलेंच म्हाका जाय आनी कांयच नाका.
आनी ह्या लोकांची शेतकाऱ्यांची कामां म्हाका चड इम्पॉर्टंट शेतां सांबाळपाची. थँक्यू सर.